In Vasco, fear and frustration are growing after a shocking midnight dacoity at a distributor's residence in Baina. Days after the attack, the All Goa FMCG and Telecom Distributors Association has met top officials of the Mormugao Police, demanding stronger night vigilance and a complete overhaul of patrolling standards. Here's more. The Baina dacoity of November 17th has sent shockwaves across Goa's distributor community. A gang of 7 to 8 armed intruders stormed the 6th floor apartment of an FMCG distributor at Chamundi Arcade, assaulting his family and escaping with cash and jewelry. The brutality and timing of the attack, around midnight, have triggered intense concern over night policing in Vasco. On Saturday evening, a delegation from the All Goa FMCG and Telecom Distributors Association arrived at the Mormugao police station to meet PI Sheriff Jacques and DSP Gurudas Kadam. The message was clear: the system failed and it must not fail again. In a detailed representation, the delegation said the dacoity could have been prevented with consistent night patrolling and stronger on-ground surveillance. AGFTDA General Secretary Chetan Kapdi said the association was deeply concerned and disappointed, questioning how the intruders moved freely at midnight through a busy port town. President of the association, as Chetan has said, very true. We have feeling vulnerable as businessmen that we are being targeted. We are the soft targets. All of the business, the people know that these businessmen are there. They will have something. That we are thinking that we are being targeted now, and this is not a good situation at all. We will have to think. It is not a situation where we, like in Bihar, people are walking around with their own private security personnel. We cannot reach to that stage. This has to be stopped now only. Solutions have to be found. Government has to see that we are protected properly. डिमांड्स कितें आसा की तुमी आतां जे इन्सिडेंट जालो ताका बेगींतले बेगीन तुमी कशे अरेस्ट करपाक शकता त्या लोकांक. ओके, आयडेंटिफाय करून तांकां अरेस्ट करात, फर्स्ट थिंग. आनी सेकंड डिमांड इज दॅट की तुमी प्रिव्हेंटीव फुडें अशे इन्सिडेंट जावंक जायना. आनी हांगा हांव सांगपाक सोदता की सेम आमची बिजनस कम्युनिटीन पयलीं दॅट वॉज अ रॉबरी. एक तो कारवालो म्हणून आशिल्लो जो नोटोरियस, ही वॉज अ क्रिमिनल, आनी ताणें कितलेशेच आमचे मेंबरांक ताणें लुटले आनी वी कूड नॉट डू एनीथींग अबाउट इट. ते जायत आशिल्लें. मागीर लास्टाक आमी ते सामको प्रेशर बी हाडून आमी ते कितें केलां. आनी हें तर डेकॉयटी जाली. म्हणजे हांव तुमकां एकूच विचारतां की सागर नायकची कितें मिस्टेक आशिल्ली. तो रातचो खंय भोंवतालो, तो बावडो आपल्या घरा वचून न्हिदिल्लो आनी थंय हे 8 डेकॉयट्स ते सगळे 6th फ्लोराचेर येवन ताच्या घरा येवन ताका अटॅक करतात. म्हणजे इट इज अ कंप्लीट, म्हाका दिसता, पुलिसींग फेलियर. तातूंत म्हाका दिसता की इट इज अ कंप्लीट पुलिसींग फेलियर. बिकॉज मेन थिंग कितें आसा की पुलिसाचें काम हें न्ही की चोरी जातकच ताका धरपाचो. द मेन इम्पॉर्टंट थिंग इज दॅट की तुमी कशें प्रिव्हेंट करपाचें, पुलिसींग करपाचें, हाव टू प्रिव्हेंट द इन्सिडेंट फ्रॉम हॅपनिंग. आनी म्हाका दिसता की हांचे नायट पेट्रोलिंग कांय ना. ते जे रातचे भोंवतात तांचे कांय डॉक्युमेंट्स हे कलेक्ट करना. ते व्हेरिफिकेशनूय करूंक जाय. म्हणजे रातचो एक मनीस भोंवता, तो कित्याक भोंवता, ताजो तुमी आधार कार्ड घेयात, ड्रायव्हिंग लायसन्स घेयात, तो खंय गेल्लो ते विचारात, ते रिकन्फर्म करात की खरेंच अशें आशिल्लें काय ना. हे सगळे जे फ्लॉज आसात, ओके. आनी हांवें आनी एक पळयलां की वी आर नॉट लर्निंग फ्रॉम अवर मिस्टेक्स. ओके, हे असलेच इन्सिडेंट्स आसा न्ही, हे परत परत जायत आसा आनी आमकां आतां कंप्लिटली इनसिक्युअर दिसता. म्हजें एक सजेशन आशिल्लें की आमच्या हातून सेल्स लायनी भितर न्ही जिओ टॅगिंग म्हणून आसता. जिओ टॅगिंग म्हणजे कितें आसता, तो एकदां तो सेल्समॅन भायर सरलो न्ही, तो टॅग जाता, तो का एस्केप करपाचें. तशें जिओ टॅगिंग जे पेट्रोलिंग आसता पळय, 4 समज एक गाडी वता जाल्यार तांकां जिओ टॅगिंग मोबायल दिवपाचें. ताका न्हिदपाक मेळपाना. 15 मिनटान तांणी सेल्फी घालपाची, अपलोड करपाचें. आनी जी गस्त लायता ताणें व्हडली बॅटरी मारून सगळ्याक टॉर्चिंग एवरी 5 मिनिट्सान 10 मिनिट्सान चलोवपाकूच जाय. हें समज जायत आनी एवरी कॉर्नर तो परतून अर्द वरा भितर परतून थंय पावत जाल्यार मागीर रावूं शकता. हातून भितर लुफूच आसतले. म्हणून कित्याक एकटो समज गाडी चलयता आनी 3 जाण आमी न्हिदयारे म्हणले, मागीर 1 वरां आपूण करता. एक वर खूब आसा, 12 ते समज 5 पर्यंत 6 पर्यंत गेले. हातून न्हिदपाक टायम मेळटा. ह्या हातून न्हिदपाक मेळचें ना. हातून दे हॅव टू गिव देअर सेल्फी एवरी 15 मिनिट्स अर्द वर धरा. हातून ताका न्हिदपाक मेळचें ना. हे समज इम्प्लिमेंटेशन जशी आमी सेल्स लायनी करता तशें समज हांगा लायलें, कोण न्हिदपाक पावना, तांकां इन्सेंटीव बेज दिवपाची कितें तरी, तांकां रिलीफ ऑफ तांची हेल्थ समज दवरपाक बरी दवरपाक जाय, तांकां एक 2 hours 3 hours रिलीफ दिवपाची. आनी हाजेर तांची गव्हर्मेंटान न्ही
हे सजेशन समज पावत अख्ख्या इंडियाक म्हाका दिसता 70 ते 80% हे नाकामी जो न्हिदता जो झाडां पोंदा रावता कोण म्हणटा हाजे पुला पर गाडयेन न्हिदतात हे सगळें बंद जातलें. Hiru Mahale, Subhashish Govekar and Muzaif Shaikh for Goa 365.